काही शंका नाही. त्याचप्रकारे मी इतर ज्यांना हा पुरस्कार मिळाला आहे त्यांचे पण अभिनंदन करतो. सर्वांना धन्यवाद, शुभेच्छा. Next, I request Soham Santosh Pagi to share his experience. नमस्कार, हांव सौभागी आनी हांव तिसरेक आसतना बालभवन जॉयन जाल्लो. म्हाका ड्रॉइंग, सिंगींग, तबला, पेटी, एक्टींग हेची खूब आवड आसा. हांव दशावतारी नाटकांत सुद्दां काम केलां. तशेंच चित्रकलेंत वेगळे वेगळे स्पर्धेंत हांवें भाग घेतला. तालुका लेवल, स्टेट लेवल अशा हेतूय इनामां मेळयल्यात. पोरू लॉकडावनाक नॅशनल लेवलाचेर पोस्टर ड्रॉइंगाक म्हाका सेकंड मेळ्ळें. तशेंच गायनाक खूब स्पर्धेक भाग घेवन इनामां मेळयल्यात. बालभवन पैंगीण हांगा हांव रेश्मा पागी टिचरीक खूब बरें मार्गदर्शन दिलें. तशेंच म्हाज्या पालकांनी आनी टिचर्सांनी फुडें सरपाक प्रोत्साहन दिलें. हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी बालभवनाचे हो पुरस्कार दिल्ल्या खातीर थँक्यू म्हणटा. देव बरें. हाचे उपरांत मागता प्रीत हेमराज भाटी हांकां की ताणें आपलो अणभव व्यक्त करचो. A very good afternoon to all everyone present here. It is very hard to express my feelings. Bal Bhushan is a prestigious award and receiving it from such respected people is an honor. I would like to thank my parents and my school teachers because this was not possible without their hard work and persistent support. I also thank the Bal Bhushan and Bal Bhavan management, and I dedicate this award to my sister who has played a significant role in molding my creativity in an effective manner. Thank you. मागता रामचंद्र सदाशिव रेडकर हांकां की ताणें आपलो अणभव व्यक्त करचो. Good afternoon, everyone. I would like to thank, first of all, I would like to thank Bal Bhavan Goa for presenting Goman Bal Bhushan Award. This is such a great opportunity for me for my further future. I would like to thank all my parents, my teachers, and all the Bal Bhavan's management for this prize. It's a great pleasure to receive this prize from our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, sir. And thank you. Once again, we congratulate all the awardees of Gomanda Bala Bhushan Award 2020. Next, we call Aryan to share his experience. First of all, very good afternoon to one and all present here. Honorable Chief Minister of the State of Goa, Dr. Pramod Sawant, all the dignitaries on the dais, and all the lovely people present here. I am Master Aryan Arolkar. I am studying 10th standard in St. Brito High School, and I am from Bal Bhavan, Mapsa.
First of all, I like to thank the Bal Bhavan Goa for organizing the Gomant Bal Bhushan Award every year. It is a great opportunity for our students to showcase our talent and we benefit from it. Secondly, I would like to thank all my teachers and my parents to encourage me and support me throughout my journey. Thank you. Thank you, Aryan. And now is the moment we were waiting for. हांव मागता गोंय राज्याचे धडाडीचे मुख्यमंत्री आयचे मुखेल सोयरे भोवमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांकां की तांणी आमकां मार्गदर्शन करचें. बालभवन गोवा हाच्या वतीन गोमंत बालभूषण अवॉर्ड हाच्या ह्या सुवाळ्याक म्हजे बरोबर आसात बालभवनचे सद्याचे चेअरमॅन बाब रवी देवल, सद्या बालभवनचे डायरेक्टर म्हणून काम पळोवपी बाब दयानंद चावडीकर, बालभवनचे सद्याचे डायरेक्टर बाब प्रेमराज, समोर आशिल्लो बाकीचो सगळो बालभवनचो स्टाफ, ताचीच व्हर्च्युअली पळयत आशिल्ल्यो सगळ्यो बालभवनांतल्या 52 टिचरी, तांचो सगळो स्टाफ. सगळ्यात पयलीं हांव खूब खूब अभिनंदन करता बालभवनच्या सगळ्या इन्स्ट्रक्टराचे, सगळ्या स्टाफांचे. गेलीं कितलींशींच वर्सां सातत्यान भुरग्यांक मोल्ड करपाचें काम हें तुमी सगळे जाण करतात. तुमी सगळे जाण अभिनंदनाक पात्र आसात. गोमंत बालभूषण अवॉर्ड हे सेरेमनी खातीर ज्यांच्यांनी आतांच स्वागत गीत हांगा सादर केलें त्या सगळ्या टिचरींचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. सुंदर अशा स्वागत गितान तांच्यांनी वातावरण खूब मंत्रमुग्ध केलें आनी ताका जोड दिली ती बाय वैष्णवी जोशी. खूब खूब ताणें आपलें सुंदर अशें आपल्या सूत्रसंचालनांतल्यान ह्या कार्यक्रमाक आनीकूय शोभा हाडली. त्या बद्दल सगळ्यांचे तेंचे खूब खूब अभिनंदन. बालभवनांतल्यान गेली 52 सेंटरां जी आमची पुराय गोंयभर चलता, तातूंतल्यान खरोखरूच क्रिएटिविटी आर्ट आसतले, परफॉर्मन्स आसतले, रायटींग आसतले, क्रिएटिविटी सायंटिफीक इनोवेशन्स आसतले. म्हणजे आतां पर्यंत आमी पळयताले की तबले, पेटी, नाटक आनी हेंच इतकेंच न्हय, एक स्टेप फुडें वचून क्रिएटिविटी इनोवेशन्स हो सब्जेक्ट हाका जोडला गेला. तो खूब म्हत्वाचो आसा. हांवें मुद्दामून सांगतलो आमचें सायन्स सेंटर जें मिरामार हांगासर आसा हे बालभवनांतल्या टिचरांनीय बी त्या सायन्स सेंटराक, ज्याच्या अंतर्गत आमी अटल इन्क्युबेशन सेंटर, इन शॉर्ट इट इज अ अटल इनोवेशन सेंटर, थंयसरूय ते सुरू केलां, जेणे करून भुरग्यांची क्रिएटिविटी इन इनोवेशन्स सायंटिफीक नदरेंतल्यान प्रत्येक गोश्टी कडेन पळोवचेली दृश्टीकोन तांचो बदलपाची गरज आसा. आमी आतां पर्यंत हें सगळें म्हणजे फक्त म्युजीक, आर्ट, कल्चर इतक्या पुरतेंच पळयताले, पण आतां सायंटिफीकल्या नदरेंतल्यान पळोवपा खातीर आमी सगळे भुरगे हे खूब बऱ्या पद्दतीन फुडें वयतले अशें म्हाका दिसता. हांव हेका जोडून आनी एक गजाल मुद्दामून सांगतलो, कारण आमचे बालभवनाचे टिचर इतक्या बऱ्या पद्दतीन जर काम करता आसत जाल्यार स्कुलांतल्या आर्ट आनी टिचरांनी बी अशाच पद्दतीन आनीकूय बी बऱ्या पद्दतीचें काम म्हाका अपेक्षीत आसा. कारण अशाच पद्दतीचे जे आर फूल टायम टिचर्स हे स्कुलांनी आसा. आमच्या कडेन हांगा काम करपी पार्ट टायम इन्स्ट्रक्टर म्हणून काम करता आनी ते इतको बरो फिनीश प्रॉडक्ट हांव खरोखरूच म्हणजे आत्तां आमचो बाब सोहम पागी उलयता आसतना आयकलें की ताणें सांगलें आपूण तिसरेंतल्यान बालभवनाचो स्टुडंट आसा आनी त्या बालभवना कडेन तो खूब बऱ्या पद्दतीची आत्मीयता. सगळे जाण बालभवना कडेन एटॅच्ड आसात. बालभवनांतलें बरें काम म्हणजे आमी फक्त 7 जाणांक जरी आतां बालभवन पुरस्कार दिवपाक शकले जाल्यार पुराय गोंयभर अशाच पद्दतीचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत फुडें आशिल्ले खूब भुरगे आसतले आनी निश्चितच ते खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हे पुराय तेंच्यांनी करचें. गोमंत बालभूषण पुरस्कार जेंकां मेळ्ळा तांच्या करियराची सुरवात जाल्ली आसा. हांव म्हणटलो तांची नुकतीच खंय तरी करियराची सुरवात जाल्या. आयुश्यांत तांकां खूब कितलेशेच पुरस्कार तेंची वाट पळयतात. ते पुरस्कार घेवपा खातीर सातत्यान तेंच्यांनी प्रयत्न करचे. आपल्या बरोबर आपले टिचर्स आसतले, पेरंट्स आसतले. हें कॉम्पिटिशनाचें युग आसा. हे कॉम्पिटिशनांतल्या युगान आपूण कितलो फास्ट धांवतलो, आपूण कितले प्रयत्न करतलो, आपूण कितले कश्ट करतलो आनी ताच्या खातीर आपल्याक हाजेय फुडें
कितलेशेच पुरस्कार तुमची खूप वाट पळयता, तुमचीच न्ही गोंयभरांतल्या भुरग्यांची वाट पळयता. ते पुरस्कार हांव म्हणटलो फक्त गोंयांत न्ही, ह्या देशांत न्ही, जगात पुरस्कार घेवपा खातीर आमकां खूब फुडें वयता आसतना आमी फुडें वचपाक जाय. हें म्हाका निश्चितच मुख्यमंत्री म्हणून अपेक्षीत आसा. म्हणजे गोंयभरांतली भुरगीं अशाच पद्दतीन ह्या वेगवेगळ्या पुरस्कारा खातीर, आनी एखाद्याक पुरस्कार मेळयना जाल्यार तेणी हिरमुसलें जावचें न्ही, कारण ताज्या खातीर वेगळ्या पद्दतीन कसले तरी पुरस्कार आसतले, वेगळे पद्दतीचे तुमचें फ्युचर आसतलें, भविश्य आसतलें, हें निश्चितच आसतलें. आयज परत एकदां हांव 7वी जाणांक हांव खरोखरूच तुमचें खूब खूब अभिनंदन करता. आनी त्याच बरोबर बाल भवनाची आनी एक म्हणजे बाल भवनाच्या विशयाचेर आमचे डायरेक्टर बाब चावडीक दयानंद चावडीकर हे डिटेलान सगळ्या पद्दतीचेर उलयल्या. म्हाका खबर आसा, बट निश्चितच म्हणजे इंडिया एट रेट 75 एंड गोवा एट रेट 60 गोंयचे 60वें मुक्तीचे वर्स आमी मनयता. आनी गोंय ही कलाकारांची खाण आसा. म्हणजे आमचे जर नवीन कलाकार तयार जातले आसत जाल्यार ते बाल भवनांतल्यान तयार जाता. आनी एक आयच्या दिसा निश्चितच सांगता, बाल भवनाच्या इन्स्ट्रक्टरांचो विशय खूब दीस म्हजे कडेन पेंडींग आसा, बट निश्चितच तेजे कडेन पळयता आसतना तुमी करीत आसलेल्या कामाची दखल घेवन तितूनय बी बदल केलो वयतलो हें आयज हांव निश्चितच सांगता. हॉनरेरियमानूय बी तांच्या निश्चितच इन्क्रिमेंट जो आसा हो केलो वयतलो आनी तुमी करीत आसलेल्या कामाची ही दखलूय बी घेतली वयतली. म्हाका खूब खोस भोगता हें सांगता आसतना की बाल भवनांतले खुबशे विद्यार्थी आज आमची म्युझीक कॉलेज आसा, आज आमची आर्ट कॉलेज आसा, आज आमची ड्रामा कॉलेज आसा. गोंया सारकिल्ल्या ल्हान राज्यांत आमी वेगवेगळे डिग्री कोर्सीस न्ही तर पोस्ट ग्रॅज्युएट, म्हाका खूब अभिमान आसा की हांव मुख्यमंत्री आनी शिक्षण मंत्री आसतना म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट डिग्री कोर्सीस आमी मास्टर इन आर्ट्स हितून म्हणजे आर्टांतले 2 कोर्सीस जे आसा पोस्ट ग्रॅज्युएशन फाटल्या वर्साक सुरू करपाक शकले. हें हांव खूब अभिमानान सांगता. ग्रॅज्युएट कॉलेज इट इज एन एक्टिव ड्रामा कॉलेज जी आसा ही म्हाज्या टेन्युअरांत ड्रामा कॉलेज जी गरज आशिल्ली गोंया खातीर ती आमी कला अकादमीन सुरू करपाक शकले. हाज्या बद्दल म्हाका खूब खूब खोस भोगता. म्हाका खूब अभिमान जाता ह्या गोश्टीचो, कारण जेका जेका टॅलंट आसा, जेका जेका आपलो फ्युचर भविश्य करीत दिसता. म्हाका खबर आसा, हांव एखाद्या भुरग्याक जेन्ना फर्स्ट इयर शिकतालो ताका विचारलें, तो म्हाका म्हणपालो आपलें ग्रॅज्युएशन आपल्याक आर्ट फिल्डान ड्रामा फिल्डान कंप्लीट करपाक जाय, तुज्या BA आनी BCOMान म्हाका इंट्रस्ट ना. प्रत्येकाचें करियर ताका आवडटा त्या फिल्डांत तेणी कंप्लीट करपा खातीर गोंय सरकार सदोतीत प्रमोट करतलें, गोंय सरकार सदोतीत सपोर्ट करतलें आनी अवश्य त्या भुरग्यांनी आपल्याक आसलेल्या टॅलंटान आनी फुडें वयचें. निश्चितच तेजो फुडार हो खूब बरो जावपाक शकता. कारण हांव जस्ट 6-7 जाणां कडेन आत्तां जेन्ना विचारतालो की तूं तुजो फुडार कितूर करपाचो, तूं तुजें भविश्य कितूर करपाचें, डेफिनेटली तेंच्यांनी आपले म्हणजे आसा त्या फिल्डांतूय बी किंवा ताज्याय भायर वचून तेंच्यांनी आपलो फुडार करपाचो ठरयला. निश्चितच ह्या सगळ्यां खातीर हांव बरें फ्युचर आवडिता आनी आवडिता आसतनाय सांगता म्हणजे गोंयचे भुरगे हे आपल्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत फुडें वयता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर विचारचें ना. स्वयंपूर्ण गोंय ही संकल्पना हांवें जेन्ना गोंयकारांच्या मुखार मांडल्या, भुरग्यांनीय बी स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर सातत्यान प्रयत्न करता. निश्चितच हांव तुमच्या खातीर बरें यश आवडिता आनी 60व्या मुक्तीच्या वर्सा अशेंच आमी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत फुडें या, वेगवेगळ्या क्षेत्रांत करियर भुरग्यांचे घडोवपा खातीर गोंय सरकार तुमच्या बरोबर आसतलें. ऑल द बेस्ट. असे म्हणतात, बोलके करण्यास हवे असते संभाषण, आधार देऊन जाते एक छोटेसे आश्वासन, आणि योग्य दिशा सापडण्यास हवे असते योग्य व्यक्तीचे योग्य मार्गदर्शन. आणि असेच मार्गदर्शन आमकां आमचे धडाडीचे युवा मुख्यमंत्र्यांकडल्यान ह्या सगळ्या माणकुल्या भुरग्यांक तशेंच आमकां सगळ्यांक मेळिल्लें आसा. हांव परत एकदा सर तुमचे मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांव मागता बाल भवनाचे संचालक श्री दयानंद चावडीकर सर हांकां की तांणी आयचे मुखेल सोयरे माननीय भौमानेस्त श्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांकां एक ल्हानशी कार्यावळीची याद म्हण भेट भेटोवन तांचे आभार व्यक्त करचे. मागता सगळ्यांक की कार्या
वाऱ्याच्या गडगडाटान आमी बी तांकां देव बरें करूं पडटा. थँक्यू. तशेंच मागता संचालक श्री दयानंद चावडीकर हांकां की तांणी बालभवनाचे अध्यक्ष शिक्षण सचिव रवी धवन हांकां एक ल्हानशी भेट भेटोवन तांचे बी आभार व्यक्त करचे. हांव मागता बालभवनाचे कार्याधिकारी लेखक कलाकार भोवमानेस शशिकांत पुनाजी सर हांकां की तांणी समेस्तांचे आभार मानचे. नमस्कार. आम्ही निमाण्या टप्प्याकडे पावला. आयच्या ह्या कार्यक्रमाचे अतिशय सूत्र सामके आपल्या हातून धरून मुख्यमंत्र्यांनी त्यांचे कौतुक केला. हांव त्यांचे कडेन मागता आभार प्रदर्शन करचे पयलीं वैष्णवी जोशी हांकां एक भेटवस्तू दिवन तांचे भोवमान करचो. इश्टानो, आयच्या ह्या कार्यावळीक वेळान वेळ काडून गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उपस्थिती लायली. त्या खातीर हांव बालभवनच्या वतीन तांचे उपकार आठयता. तशेंच बालभवनचे चेअरमॅन रवी धवनजी I express my sincere thanks to Ravi Dhawanji for presenting today's program. I also propose the vote of thanks to all my 7 awardees, their parents, head of the schools, electronics and print media, all my teaching and non-teaching staff, and all the present here. Thank you very much. After this program and group photo, there will be the national anthem.